सो BSNL सडनली आम्ही पळयत जाल्यार की 24 तारखेक तेंच्यांनी सगळे कॅश काउंटराचेर नोटीसी घातले की ते 1 तारखे जानेवारीसून ते बिलां जी छापलेली बिलां पोस्टान धाडपाची आसली ती बंद करतले म्हणून ते कितें म्हणटात की एका म्हयन्याक आमकां 10 लाख देस्पेस जाता छापपाक पोस्ट करपाक बरें आसा आमी समजून घेता पूण हो निर्णय इतले 7 दिसां भितर निर्णय घेवप जेन्ना इतले म्हणजे 1 लाखा वयर गिरायक आसा लँडलायन बील जर मेळना लोकांक त्रास जाता आनी बील ना जाल्यार पेमेंट करपाक त्रास जाता सो त्याच विशयाचेर आमी मेमोरंडम सबमीट केले तेजी कॉपी आमी चीफ जनरल मॅनेजर टॅलिकॉम एडवायझरी कमिटीचो मेंबर बाब नरेंद्र सावयकर जो मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसा हे सगळ्यांक आमी लेटर धाडले आनी बॉम्बे आमी कॉन्टॅक्ट केले आनी तांकां सरळ सांगलें की तुमी जर हें करूंक सोदता जाल्यार तुमी टायम घेवन करचें आनी आमचो सजेशन आहा की 3 म्हयने तरी एंड ऑफ फायनान्शियल इयर पासून तुमी हो विशय असोच दवरचो आनी तेजे उपरांत निर्णय घेयात सो काल आमकां बॉम्बेसून कॉल येयलो की गोवा कॅनान जें सजेशन दिलां तें एक्सेप्ट केल्लेलें आसा आनी आयज आमी खूब कडेन पेपरारूय बातमी पळयल्या की तेंच्यांनी अनाउन्समेंट केला की 1 तारखेचेर जे बिलां येता तशीच येतली आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की ह्या 3 म्हयन्यांनी तुमी सिस्टमॅटीक जे लोकांचे ईमेल ID मोबायल नंबरचे कलेक्ट करून घेयात आनी बिलाचे 3 म्हयन्याची दर म्हयन्याची तुमी बिलाचेर छापत इन्स्ट्रक्शन की आमी एग्जीट करपाचें आहा प्रिंटेड बिल्स आमी 3 म्हयन्याच्या उपरांत दिवपाचें ना ताका लागून तुमचें कितें कम्युनिकेशन आसा तें आमकां दिवचें म्हणून हो जो निर्णय फायनली घेतल्या हें गिरायकाक बरें आसा. सध्या BSNLची 1,78,000 लँडलायन गिरायकां आसा तांकां पोस्टांतल्यान बिलां धाडपाक खंय म्हयन्याक सादारण 10 लाखाचो खर्च तो साल्वार करूंक खंय बिलां डिजिटल करपाचो प्रस्ताव. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आनी तुकाराम मराठे.